book of Psalm 108. इस्रायल वर्सा सकाळचें गीत आनी चैताचें मागणें म्हणून दीस सुरू करता. भावनो आनी भयणो, ह्या वेळार देवा सशी आमी आसा. इस्रायल पुर्जेचें मागणें तुजें आनी जावनी म्हजें. म्हजें काळीज तयार देवा, म्हजें काळीज तयार. गितांनी वाजंत्रांनी तुजी तुस करूंक तयार. जागो जा म्हज्या आत्म्या, किन्नऱ्यो सितारां जायात सगळीं. फांत्याक जागो दी, पोरसां मदीं तुका दिन बसतलो. राष्ट्रां मदीं वाजंत्रांनी तुजी तुस करतलो. हीच म्हजी आशा सर्वेस्परा. जितलें मळब उंच तितलो तुजो मोग. कुपां पर्यंत तुजें विस्वाशीपण. अंतरुळा वयर तावन तुजें दर्शन दी देवा. सगळे प्रतिमेचेर तुजे मोहिमेचो प्रकाश फांकय. तूं मोग करताय तांकां सोडूं ये. तुज्या उजव्या हातान आमकां आदार दी. आमची विणवणी जाप दी. आपल्या पवित्र मंदिरांत हांव देवान उतर दिलां. हांव जैत वतलों. शेके आनी देसाचे वांटे करतलो आनी सुकत व्हड मापून वांटतलो. तो जिवो दीव आकांताच्या वेळार आमकां पावतलो दीव. सगळें बरेपण कुरपेन भरतलो दीव. ह्या देवाक दिनवासुया आनी एक मनान आनी सक्तीन ताका बुजया. जमल्या तुका वाकाणो उर्बेन गीत गावो. मोरे दे तुका दिवून सगळेचीन भेटो. जमल्या तुका वाकाणो उर्बेन गीत गावो. उर्बेन गीत गावो. बरें तें तुका दिवूं. बरें तें तुका दिवूं. सगळींचीं भेटूं. सगळींचीं भेटूं. मागता आमी सांता दी तुजी सोबती कृपा. म्हणून सदां काल तुका बाबा मागता आमी सांता दी तुजी सोबती कृपा. म्हणून सदां काल तुका बाबा. O my Lord and my God, here I am to worship you.
Here I am to praise you. My heart and mind, soul, my sorrows and joy, right now I surrender to you, God. The day begin with our sorrows. With the world, we days begin with the sorrows. But with you, we find joy, happiness and peace. दुनिया तुका हार गांधीत असताना, तुका वाखंट असताना, जे भाव भयणाच्या जिवितांत सगळे निराशेपण आसा, पिडा आसा, काळोख आसा, त्या भाव भयणांक तुका समर्पिता. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. We are here to praise you. Lift our heart and sing. We are here to give you the best that we can bring. We are here to praise you. Lift our hearts and sing. Lift our heart and sing. We are here to give you. We are here to give you the best we can bring. The best that we can bring. And it is our love rising from our heart. Everything within us cries, Abba Father. And it is our love rising from our heart. Everything within us cries, Abba Father. Yes, Lord. We worship you. We adore you. जी मोनान खालसा सांडोली पावला दुखवलेली भावना तू खाया बेळार उबारता सगळे मनीसकू तुजे कडल्यान आमकां सुक्ती आनी बळ येता. तुजे कडल्यान आमकां सगळी कृपा आनी दिणी मेळटा. We are here to praise you. Lift our heart and sing. We are here to give you the best that we can bring. We are here to praise you. Lift our heart and sing. We are here to give you the best that we can bring. Help us now to give you pleasure and delight.
heart and mind and will they sing. I love you, Lord. Help us now to give you pleasure and delight. Pleasure and delight. Heart and mind and will see. Heart and mind and will they say, I love you, Lord. I love you, Lord. Praise. Praise the Lord. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. भावनान भयणो मनशा कुळाच्या इतिहासान सोडवणीच्या इतिहासान जायत्यो घडणी घडल्यो. अनेक निमणी मनशा कुळाच्या इतिहासान घडणी घडली. ती म्हळ्यार भासयलेलो पवित्र आत्मो आंकवार मारीचेर आनी आपोसलांचेर देंवलो. भासायलेलो पवित्र आत्मो आंकवार मारीचेर आनी आपोसलांचेर 50 दिसा देंवलो. केन्ना देंवलो पवित्र आत्मो? जेन्ना आंकवार मारिया आनी आपोस सांगाताक मागणें कोत्ताले तेन्ना. केन्ना पवित्र आत्मा आमकां मेळटा? आमी बी जेन्ना मागणें कोत्ता तेन्ना. When we pray, we receive the more power of Holy Spirit. जाय ते मागण्यांतल्यान ताच्या आत्म्यान आमी भरता. तुज्या जिवितान अदीक बरें जेवण जेवता हितून मजबूत जावं, बरें बरें न्हेसता हितून अदीक सुबेज दिसूं, बरें बरें चिंता हितून तुजो फुडार अदीक व्हडा बरीत आनी उजवाडीत करूं. पवित्र आत्म्यान जेन्ना आमी मागणें कोत्ता तेन्ना आमी ताच्या देण्यांनी भरता. बाबूणो, हो आत्मो कोणें दिलो? हो आत्मो जेजून भासयल्लो. जेजून भासयल्लो आत्मो तो मॅथ्यू चॅप्टर 3 वर्स 11 हांगासर मेळटा. पवित्र आत्मो येतलो आनी हुशान तुमी पवित्र स्नान घेतले. बाबूणो, क्रिस्ती जिविताची आनी बाबातीची यात्रा बातिस्मान सुरू जाता. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनान भयणो, पवित्र आत्म्यान तर आमी भरली ना जाल्यार क्रिस्त जिवीत फुडें व्हरूंक जायना. संवसारी जिवीत आमी फुडें व्हरतले हांव, पातकाचें जिवीत फुडें व्हरतले हांव, काळोखाचें जिवीत फुडें व्हरतले हांव, पूण भाग्यवनपणी जिवूंक जायना. पण पवित्र पुस्तकांत जायत्यो वस्तू मेळटात. तांतलो एक मनीस मेळटा, ताचें नांव निकोदम. निकोदम हो एक फारिसेव, बरो शिकलेलो मनीस आनी भाग्यवान मनीस. तो चिंतालो बरें शिकप
बरे पोस्टार रावप म्हणल्यार हांवें एक बागेन पळोवन सोडप. जेजूस हरशी रातचो तो आयलो आनी अशे वेळार जेजून ताका सांगलें, तूं नव्यान जल्मले बगोर तूं सर्गीच्या राज्यान भितर सरचें न्हय. यू हॅव टू बॉर्न अगेन. बॉर्न अगेन. नव्यान जल्मूंक जाय. आतां बॉर्न अगेन म्हणटा तेन्ना थोड्यांक दिसता ते म्हणल्यार बॉर्न अगेन म्हणल्यार बॉर्न अगेन एक सॅक्ट आसा. इट्स कॉल्ड बिलिवर्स सॅक्ट. त्या सॅक्टाचें नांव बॉर्न अगेन. आनी असले सॅक्ट म्हाका एक मनीस मेळ्ळो आनी हांव तांच्या घरा गेलो. कितें ते शिकयतात आनी कशे भाशेन ती देवाची उतर वो कितें ते परगट करतात. उलयता उलयता तिणें म्हाका म्हणलें, तुका तर स्वर्गार वचूंक जाय जाल्यार तुवें आमच्या जम्यान येवंक जाय. यू वॉन्ट टू गो टू हेवन, कम टू इन अ सॅक्ट. दॅट सॅक्ट नेम इज बॉर्न अगेन. आनी जाय जाणां खरें दिसता तें. बॉर्न अगेन ह्या सॅक्टान वचप म्हणल्यार आमी नवी मनशां जावप. ना बाबू ही व्हडली फोट. बॉर्न अगेन म्हणल्यार आमी आत्म्यान जल्मूंक जाय. आत्म्यान आमी जल्मूंक जाय हें जेजून निकोदेमाक शिकयलें. निकोदेमाक शिकयलें जॉन चॅप्टर 3 वर्स 3, नव्यान जल्मले बगोर तुमी सर्गीच्या राज्यान भितर सरचे ना. पवित्र आत्मा आमकां मेळ्ळे ना बगोर आमी पवित्र जावचे ना आनी पवित्र जिवीत जिवंक पावचे नात. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. निकोदेमाक दिसलें हांव सगळे कायदे पाळटलो आनी स्वर्गार वेतलो. निकोदेमाक दिसलें हांवें एक कायदे पाळप म्हणल्यार हांवें बागेवन मनीस. कायदे पाळून आमी बागेवून जायना. व्हडले व्हडले पोस्ट घेवन आमी बागेवून जायना. बागेवून जावंक आमकां गरज पवित्र आत्म्याची. बागेवून जावंक आमकां गरज देवाच्या आत्म्याची. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. वो पवित्र आत्मो कोणाक मेळटा तांची जिवीत बदलता. नाजाल्यार हांपरी हूंय गेल्ली हूंय ना आनी कितें हाडलें कांय ना. जायती रितीर केले आमी, जायते टेस्ट केले आमी, जायती नवेनां केली आमी, जायती फेस्तां परबो करीत आहात आनी करीत उरतली. जो पर्यंत पवित्र आत्मा आमकां मेळना तो पर्यंत आमची जिवीत बदलना आनी बदलचें ना. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. बाबणो आनीक मनीस म्हाका सांगूंक लागलो, फादर आमचे क्रिस्तांवांचें जिवीत कित्याक बदलना. फादर लोकांची चड खबर, हांव तुका म्हजीच खबर सांगता. फादर हे थोडो काळोख आसा म्हज्या जिवितान, हे थोडे अस्कोताय आसात म्हज्या जिवितान. ते काडपाक हांव कितलो वावुरलो पूण वचोन ना फादर. आनी म्हाका दिसना ह्यो अस्कोतायो त्यो वयतल्यो म्हूण. आनी ताणें अशें म्हणलें, राजू हूंय लासून वचूं येता पूण तेजो हूंय वयर पडला तो वचना. तसलें म्हजें जिवीत फादर. हांव म्हणटा परतून हे जाग्यार हांव वचना. आय वील नेवर गो अगेन इन दीस प्लेस. आय वील नेवर डू इट अगेन. पूण म्हज्यान जायना. कसो तरी हांव थिंगास पावताच. कोण ना पेद्रू नाद्रू कायतान सयतान पावताच आनी म्हाका वताच. जिवीत म्हजें बदलना. हांवें म्हणलें, बाबा भयणी, हे वेळार तुका म्हणलें देवाच्या पवित्र आत्म्याची गरज. पवित्र आत्म्याची गरज तुज्यान आनी म्हज्यान आमच्या वस्तुंगी आमच्या वस्कतायेचेर जुंय व्हरूंक जावचें ना. पण एक बायल मेळटा पवित्र पुस्तकान. ही बायल सामार्थान वस्तरी. सामार्थान वस्तरी तिजें जिवीत बरें आनी वायट. कसलें तिजें जिवीत? सामार्थान वस्तरी ही जिवितान सांडलेली वस्तरी.
सामर्थ्यान वस्तुरी जिवितान सांडलेली वस्तुरी जायते असले वस्तुरी आनी जायते असले वस्तरे दादले आसात आनी बायलो आसात तरणाटे आसात आनी जाय जाण आमी आसा सांडलोली आनी सांडलोल्यांक कशें दिसता सांडलोल्याचें मन बारा कडेन नॉर्थाक गेल्यार तांकां रायट दिसता सावथाकूच गेल्यार रायट दिसता वेस्टाक आनी इस्टाकूय गेल्यार तीच वाट दिसता पण जिवितान सांडलोली वस्तुरी ती म्हणल्यार सामर्थ्यान वस्तुरी कशें जिवीत तिचें सांडलें ती जिवीत पातकान सांडलें शी लॉस्ट her joy in sin. The sin bring the dryness in her life and she was longing for the joy and living water. बाबांनो ही वस्तुरी खुशाल जावंक सोदताली खुशाल जावप वायट न्हय एक तरणाटो एक पाद्री एक माद्री खुशाल जिवीत जेवप वायट न्हय तुज्या घरान खुशालकाय येवप हें वायट न्हय First Thessalonians chapter 5 verse 16 Rejoice in the Lord always. सुमे सदांच खुशाल रावात खुशाल काय वायट न्हय पूण तुवें धरल्या ती वाट वांकडी वो तिकडी सारकी वो सारकी न्हय उजवाडाची वो काळोखाची पण हे वस्तुरीन वाट धरली खुशालकायेची ती म्हणल्यार पातकाची Hallelujah. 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 ही वस्तुरी जिवितान खंय तरी चुकली आनी सगळ्या दादल्या फाटल्यान ती वसूंक लागली आयज हो फाल्यां तो आयज नादरू पोरां पेद्रू आनी मागीर खायतान मागीर सयतान मागीर आंद्रू हे सगळे तिणें दवरले आनी हें जिवीत ती जियेताली आनी जिवितान तिची जिवीत सुकयली जिवीत इतलें निराशी जालें हे दादल्या फाटल्यान वचून हे कुडीचे संबंधान जिवन खुशालकाय नासली बाबनो देवाचें उतर सांगता रोमन चॅप्टर 6 verse 23 The sin brings death पातकाचें फारीकपण म्हणल्यार मरण पातकाचें फारीकपण म्हणल्यार सुखी आनी रिती जीण अशें कितें हे वस्तुरी सगळें घडलें आनी ही वस्तुरी बांयच्या कांटार जेजू सांपडली बांयच्या कांटार कित्याक देंपारच्या वताच्या भारार ती आयली अशें सांगतात पण आयज आमच्या कडेन तरणाट्यांक खबर आसचें ना आदी बांय म्हणल्यार कांय जाण म्हणटाले माय जशी भुरग्यांक दुदान वाडयता तशी ही बांय आपल्या उदकाक एक नितळ उदक दिता आनी देखून बांयच्या उदकाक कितलो लोक आयज आमच्यो कितल्यो बांयो आसात त्या पोल्युटेड कोणें पुरयल्यात तांचो वालोर नको आनी म्हाका हें गव्हर्मेंट उदक येता तें तेतून कितें येता कोण जाणा कितलें मॅग्नेशियम कितलें बॉक्सायड कितें येता म्हण कोण जाणा पूण आदी बांय म्हणल्यार एक बांय आसप म्हणल्यार व्हडली गिरेस्तकाय हांव नको हालींच 8 दीस उदक नासलें 8 दीस उदक नासलें लोक बाळे चोळी मोळी उदक सोदतालो दे आर लॉंगिंग आनी थोड्यांनी अशें लेगून सांगतात थोड्यांनी आपली बांय बोल्लोली आहा पूण बांय बोल्लोली आहा बांयचो कोण कोळसो भरून उदक काडत म्हूण थोड्यांनी बांयक नेट मारलें आनी लॉक मारलें चल मरात तुमी उपाशी मरात तुमी ह्या तानेन आनी बुकेन अशेंच कितें हे वस्तुरी सगळें घडलें हे वस्तुरीक बांयचे कांटार येवंक लॉज दिसताली सगळ्यो बायलो ही बायलेची खबरो करताल्यो ही बायलेक नांव नासलें ही बायलेक लोकां मदें तोंड दाखोवंक तोंड नासलें पूण ही बायल सगळ्यो बायलो दंपारच्यो जेवल्यो खाल्यो न्हिदल्यो म्हणटकूच ही बायल त्या बांयच्या कांटार आयली कोणेंच म्हाका पळोवचें न्हय नो वन कॅन सी मी आनी आय डोंट वॉन्ट टू मीट एनी वन जेन्ना तूं पातो करताय कोण म्हाका पळयना आनी कोण म्हाका पळोवचो ना खंयचें पातो करता आसतना पळय वेन वी कमीट सीन यू आर हायडींग युअर सेल्फ
But God is searching each and every one. तू पातळ करता आसतना दारां बंद केली, पातळ करता आसतना काळोख केलो, कोणाक दिसती पडचें ना. पूण देव बाबणू पातक्यांक सोदूंक आयलो, तसो देव हे वस्तुरीक सोदूंक आयलो. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. आणि बायले कडेन उदक मागलें शिजून, आनी तिणें म्हणलें तूं जुदेव आनी आमी सामारेडकार. कित्याक तेंचें आनीक व्हडलें केस्तांव, हें केस्तांव व्हडलें तेंचें पेसांव. कित्याक जुदेवांक आनी सामारेडकारांक पडनासलें. हे जुदेव हे सामारेडकारांक किणटाले आनी सामारेडकार हे जुदेवांक किणटाले. म्हणटकूच तुरी आसतना जेजून उदक मागलें आनी जेजून तिका सांगलें हांव दितां तें उदक तूं पियेशी, तुका आनीक तान लागची ना. कसलें उदक तें? तेंच तें पवित्र आत्मेचें उदक. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. हे वस्तुरीन जी जिवीत जेजून सांगलें, ही वस्तुरीचें जिवीत बदललें आनी दावता ती. याद पळयात, म्हाका आमकां सोडूंडार, बासायलो सोडूंडार म्हाका मेळ्ळा. आनी म्हजें जिवीत कसलें आसलें तें सगळें ताणें सांगलें. पावणू देव मेळटा तेन्ना जिवीत बदलता. देव मेळटा तेन्ना जिवीत बदलता. देवचार मेळटा तेन्ना जिवीत बदलूंक शकना आनी जिवीत केन्नाच बदलचें ना. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावा आनी भयणी, इश्टानी इश्टिणी, ती वस्तुरीक पातकी वस्तुरीक पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें आनी तिजें सगळें निराशीपण एक सुकलेल्या झाडा परी तिजें जिवीत आसलें, तें पानांनी, फुलांनी, फळांनी फुल्लें. आयज तेच वस्तुरीक पवित्र आत्मा बसयला, तेच वस्तुरीकूच दिलो आनी काबार अशें घडये जायते जाणांक दिसूं येता. भयणी आनी बाबा तशें न्हय तें. हो पवित्र आत्म्याचें देणें बातिजमान आमकां मेळ्ळां. बाबा आनी भयणी, जेजून अशें म्हणलें, जॉन चॅप्टर 4 वर्स 14, कोणाक जर तान लागल्यार ताणें ही चोरीच तशी येवची आनी ही चोरीतलें पिवचें आनीक ती सासणां जियेतली. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. भावनो आनी भयणो, हे पातकी वस्तुरीणीक पवित्र आत्म्याचें देणें मेळ्ळें आनी तिचें जिवीत बदललें. तुजें आनी म्हजें जिवीत बदलूंक सोदताय जाल्यार पयली वस्त कर ती म्हणल्यार देवा कडेन हें जिवें उदक माग. आस्क लिवींग वॉटर. हें जिवें उदक माग. बातिजमान सुरू जाल्लें जिवीत 2 दिसाक भावार्थांचें जशीं लूक चॅप्टर 11 वर्स 9 to 13. कोणें तरी तुमी कितेंय तर बापा लागीं मागीत जाल्यार तुमचो बाप तुमकां दिल्या बगर रावचो ना. बरो बापूय आपल्या भुरग्यांक बऱ्यो वस्तू दिता, खोटो बापूय आपल्या भुरग्यांक खोट्यो वस्तू दिता. देवचार हो वायट, देव हो आमचो आब्बा बापा. आब्बा बापा मिन्स आब्बा एंड बापा, लविंग फादर, मोगाळ बापूय तो. आनी आपल्या लागीं मागतल्यांक तो पवित्र आत्म्याचें देणें दिल्या बगर रावचो ना. देखून एक दीस एक घडी पवित्र आत्म्या उलो कर आनी म्हूण हे पवित्र आत्म्या म्हज्या जिवितान, हे पवित्र आत्म्या चलूय म्हाका तुज्या वाटांनी. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया, Hallelujah. हालेलुया. Hallelujah. Come Holy Spirit, Come Holy Spirit. come Holy Spirit, Come Holy Spirit. come Holy Spirit, Come Holy Spirit. come Holy Spirit. Come Holy हे Spirit. पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. हे पवित्र आत्म्या, हे पवित्र आत्म्या. हे पवित्र आत्म्या. हे
ये पवित्र आत्मा हे पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा कम होली स्पिरिट, कम होली हे स्पिरिट पवित्र आत्मा, ये पवित्र हे पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा हे पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा John chapter 14 verse 16. जुवाची शुभवर्तमान चौदावा आविसूर वोडी 16. हांव तुमकां एक शाराती दितलो. हांव तुमकां एक शाराती दितलो. तो सुगूट तुमच्या मनान हाडटलो. सत तुमकां शिकयतलो. हांव तुमकां अनाथ कशी सांडचो ना. म्हज्या जिवितान हांव सांडलेलो आसा. हे पवित्र आत्म्यांत जाय आमकां. म्हजें जिवीत सगळें निराशी जालां. हे वेळार हे पवित्र आत्मे. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. Fill us with the power. Live inside of me. Welcome, Holy Spirit. Welcome, Holy Spirit. We are in your presence. We are in your presence. Fill us with the power. Fill us with the power. Live inside of me. Live inside of me. मागात. मागात आणि तुम्ही घेतल्यात. भुरगीं आवय बापाय लागीं भूक लागल्यार जेवण मागता. खंयची आवय बापूय आपल्या भुरग्यांक उपाशी दवरूंक सोदिना. आवय कडेक आपलो उपाशी रावत, पूण आपल्या भुरग्यांक केन्नाच उपाशी दवरिना. कितले दीस राती आवय उपाशी रावत.
बापा लगी मगध, आत्मो मगध। युगल पुवितात्म्य तुका आमची मोरे, तुझी सुक्ती आमका बोल, राहू तू आमची सोय। युगकार पुवितात्म्य, युगकार पुवितात्म्य तुका आमची मोरे, तुका आमची मोरे, तुझी सुक्ती आमका बोल, तुझी सुक्ती आमका बोल, राहू तू आमची सोय, राहू तू आमची सोय। तुरे जीवे उदो सासनाक वावती सुगो, बुजवंडार आनी बुदिना सगळें तुझो। तू ते जीवे उदक, तू ते जीवे उदक सासनाक वावती जोर, सासनाक वावती जोर, बुजवंडार आनी बुद्दिनार, बुजवंडार आनी बुद्दिनार सगळें तुझलोय, सगळें तुझलोय। दुनिया आमच्या घरान शांती ना. We lost peace in our family. There's no love. आमच्या घरान मोग ना. We are longing for love. आम्ही मोगाक आशिल्ल्यान निगुणे काळोखाच्या मोगाक, पातकाच्या मोगाक आम्ही धांवता. आमच्या घरान व्हडल्यो व्हडल्यो वस्तू आसात, बँका भरून वतात, इन्कम टॅक्स खाता, इतली दान दौलत गिरेस्तकाय आसा, पण आमच्या घरान कुशालकाय ना. लॉर्ड, fill us with a joy. आमच्या घरान जेवपाक सोंसणी काय ना. Everyone is hot and hot temper. Each one is burning one another. एकामेकाचे तापसण्यो, राग आणि द्वेष. Lord, fill us with the patience. मुयपासान बोल. एकामेकाच्या बरेपणान खातीर जिवंक शिकोय. एकामेकाचेर पातयेवंक शिकोय. दुलाबाईन बाबाथान आमकां वाडोय. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. Yugar povitatmya tuka moja kalsa gave pikunu viku bapak buzung sasana. Yugar पवित्र आत्म्या
युकर powitamie Tuka moja kasan Tuka moja kasan Gawe pikun nubikuru Gawe pikun nubikur Bapa buzung sesna Bapa buzung sesna My heart is longing for peace. My heart is terrible pain. There's so many hearts, patients are longing for healing. Right now, in the name of Jesus, in the name of Jesus, precious blood of Jesus, healing you, my dear friend. If your heart patient, if there is a pain in your heart and your mind and soul, believe that God is going to heal you. Take away all the darkness and sadness from your life. Right now, in the name of Jesus, I command peace in your heart. Shanti Samadhan. खुशाल काय सस्निकाय मै पास बरेपण खात्री आणि दुराबाय हे वेळार काजन आप दमावणी आणि शिगुणाय आणि निर्मळपण दिता. The God of love is filling your heart with charity, joy, peace, patience, goodness, longanimity, mildness, faith, modesty, and chastity. You are living water, never drying fountain, comforter and counselor, take complete control. You are living water. You are living water, never drying fountain, never drying fountain, comforter and counselor, comforter and counselor, take complete control, take complete control. Yes, Lord. Thank you for your gift and your presence in my life. हे म्हजी काडीच तुझ्या मोगाक आशिल्लो. हे वेळार म्हजी काडीच तुझ्या मोगान भर दुनिया. Just speak to your God, that God is speaking to you.
जीव्या उदका ये बाबो Uskun mochidu Pikuni ariakasa Mogar kur pautu Jivya utka ye babo Jivya utka ye babo Uskur mochidu Uskul mochidu Pikuni aria kasa Pikuni aria kasa Mogal kur pavutun Mogal kur pavutun Nirmol kalis mon moji Mogal Ashirine Moga vine pisula Jesus tuve singurchi Nirmol kalis mon moshi Moga kashile Moga vine pisula Moga vine pisula Jesus tuve segurci Jesus tuve segurci दुनिया एक की पीड़ा एक बाबा खानी गुळणी संसाराच्या दोरेका मनशाक तुझी सक्तीन गोर दुनिया जी जिव्या उदकाक आशिल्ली आसा जी जेजूच्या उदकाक ज्या वड्ड्यांतल्यान व्हांवलें तें रगत आनी उदक आमकां नितळ करून आनी तो जेजू सगळे आपले रोसणीक सोडून हाडून Send your spirit and renew the face of the earth. धाड तुजो आत्मो आनी मनशाचें रूप नवें कर Jesus, Jesus, Jesus. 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 Babatan Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Visvasan Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. तुझे रामी पाते हूँ Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. दुनिया ये बड़ा तुका उबारता आपकी पवित्र सभा पाप साहेब फ्रांसिस कार्डिनल बिशप किर्बेश्वर आमचो बिशप फिलिप नेरी फेराव बिशप राहुल गन्सालीस यादनीक बाबांक माद्रीक भयणीक जोडी मोडी शिपडले आसा कोविड पॉझिटिव्ह जावन कुसतल्यांक दोतोरांक नर्सींग शिक्षकांक भारान चपलेल्यांक आनी जिविताची पावलां सांडलेल्यांक तूं वाट सोत आनी जिवीत तूं वाट सोत आनी जिवीत हें जिवीत दी हें सोत शिकय आनी तुजे वाटेन दुनिया आमकां चलोय हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. हालेलुया Hallelujah. Jesus, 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 I trust in you, Jesus. Jesus, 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 I believe in your power, oh Jesus.
Jesus, Jesus, Jesus. You are my Lord and God, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. Yenawan podviasa. Jesus, Jesus, Jesus. Yenawan sudunasa. Jesus, Jesus, Jesus. Jesus, Jesus, Jesus. सरकार संवसारान पातळान आयज आनी सदांकाळ तुजें नांव व्हड जावं, तुजें नांव व्हड जावं. हालेलुया, हालेलुया, Hallelujah, hallelujah, from your heart, hallelujah, सगळ्या काजांतां, hallelujah, मुयमान वाकणे तुका जिवे देवा, hallelujah. Hallelujah. Anik paudi. Hallelujah. सगळं भावात आणि विश्वास त्याची धरून. Hallelujah. सगळं पिढेवंतांक दुनियेशी धरून. Hallelujah. जे जाय ते जॉबलेस आसा ते भावांक आनी भयणीक जेजूशी धरून. Hallelujah. Jesus, Jesus, Jesus. तुझे राव पाते ता जेजू. Jesus, Jesus, Jesus. तुझ्या आत्म्यान म्हाका बोर जेजू. Jesus, Jesus, Jesus. Tu puvit Deus, Jesus, म्हाका पवित्र आनी बोर जेजू. Jesus, Jesus, Jesus. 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 दुनिया वेळार हांव तुका उबारतां. कुरपावाडो कोर्तली हे पवित्र सभेक, हे गांवांत असल्या तरणाट्यांक, हे गांवांत असले एक कुटुंब, हे गांवांत आसा त्यो वस्कोदेव, हे गांवांत आसा त्यो आडखड्यो, देव सरजी संवसारची सावळी आसा ती तुका भेटयता. कितें भशेन कुरपावाडो हे कपेलान वावर करून गेल्ल्या म्हज्या याज्ञीक भावांक शांती समाधान मागता. मरून गेल्ल्यांक याज्ञीक भावांक आनी पोरशीची मरून गेल्ल्यांक सासरीचें सूख मागता. कितें भशेन हे गांवांत वावर करून निकतेच आमच्या वाठारांत आयिल्ल्या फादर कॅनथ टॅलिस, Father Peter, Father Eldon, Father Simon Denise, आनी हांवूय तुजो एक वस्कोद चाकोर. ह्या वातावरणांत देवाची उतर पुरगटूं. देवा तुवें आमकां नेमल्यात, आमकांय तुज्या आत्म्यान बोर, तुजे सक्तीन बोर. हे पुरजी सभें देवाची देणी, पवित्र आत्म्याची देणी, पवित्र आत्म्याची फळां जाणवायेन आमकां बोर, शाणेपणान आमकां बोर, समजीकाय आमकां दी, बूद आमकां दी, गोठाय आमकां दी, मुक्तीपण आनी देवाची बिरातीन आमकां वाडय. जेजू, जेजू, जेजू. जेजू, जेजू, जेजू. Jesus, Jesus, Jesus.
जेसू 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 तुझे सुमराई खातीर जेसू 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 तुझे घरान आसा काळोख आनी निराशेपणा खातीर जेसू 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 तुझे जिवितान आसा ते वस्कोताय भेटो एक जेसू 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 माग जिवितांत सगळो निर्शेलाय हे वेळार माग जिवे उदक माग देवाचो आत्मो माग चिंतलेलीं कामां जायनात निराशेपण हे वेळार देवाच्या हातान हे सगळें तुजें निराशेपण ही सुकी आनी पुलकी जीण देवाक भेटय आनी वेळार तो आशिर्वाद तुजेर तुज्या कुटुंबाचेर तुज्या गांवचेर कितें भाशेन भारत देशाचेर गोंयच्या दर एका कोणशाचेर आनी कितें भाशेन कोवीड पिळा जाल्या ते भाव भयणांचेर कितें भाशेन हो आशिर्वाद आमी घेवया.